हाँ, सार्वजनिक सांस्कृतिक गणेश मंडळ अंसाभाट वार्ड नंबर 13 ह्याचो अध्यक्ष हांव। आनी आयज पयलो दीस 7 तारीख गणेश चतुर्थी आनी आयज आमी आमच्या कमिटीच्या वांगडी आमचो अक्षय साळुकार तेणी आयज पुजा केली आनी आमी सार्वजनिक सांस्कृतिक गणेश मंडळा तर्फे आयज आमी हांगासर भांगराचे मुकुट घातलेले आसा आनी आमी ताका सांगल्या बा तूं पुजा करताय न्हू भटजीन त्या मुकुटाची पुजा केली आनी आयज ते मुकुट घातला आनी आतां आमचे आयज हो प्रोग्राम आयज जालो आनी पुजा जातली 4-5 दीस पुजा आसतली आनी 6व्या दिसाच्यान आमचो प्रोग्राम चालू जातलो। नाटकां आसा, कार्यक्रम आसा आनी सोमारा महाप्रसाद आसा आनी मंगळारा आमचे वार्ड नंबर 13 वाड्या वयले घरांतले लोक आपले कोण हेचे आमचे मुगाचे गांठी करून हाडटात, कोण गोडशे हाडटा, कोण साकरभात हाडटा, कोण उसळ हाडटा, अशें चालूच आसता। अशे वाड्या वयले लोक आमचे हांगासर येवन महाप्रसाद स्वताचो करून हांगासर हे करतात, वाडटा। तेन्ना म्हाका दिसता हो सोमारा महाप्रसाद आसा 16 तारखेक आनी 17 तारखेक अनंत चतुर्थी दिसा विसर्जन त्या दिसा वाड्या वयले लोक येवन आमचे खूब आमकां हांगासर सपोर्ट करतात आनी मागीर आमी मिरवणूक काडटात आनी मागीर आमचो 17 तारखेक मंगळारा विसर्जन। सार्वजनिक सांस्कृतिक गणेश मंडळ ट्रस्ट जो आमचो अंदू 15व्या वर्सा स्थापन जालो। 14 वर्सां आमी सार्वजनिक सांस्कृतिक गणेश मंडळ ह्या नांवान हांगासर अंसाभाटान आमचो हो विराजमान गणपती जाल्लो आसा आनी जो आमचो गणपती विराजमान जालो काय हांगासर 11 दीस आमचे कार्यक्रम आसता आनी प्रत्येक दिसा हांगासरलो आमचो एक गांवांतलो तसोच आमचो अंसाभाटांतलो मनीस सकाळचो पुजा करता, गणपतीक हार शाल ही अर्पण करता आनी आमचे म्हाज्या बाजूक जे भटजी जे पुरोहीत जे हांगासर गणपतीची सेवा करता जे गजानन कुलकर्णी ते आमच्या वांगडा आसा आनी हो 11 दिसाचो हांगासर विराजमान गणपती 11 दीस सार्वजनीक गणपती हांगा प्रत्येक वर्सा हांगासर उत्सवान बऱ्या दबाज्यान असो सेलिब्रेशन जाता। आमचे हांगासर नृत्य आसता तशेंच फॅन्सी डेज कार्यक्रम आसता। ह्या वर्सा आमी नाटक बसयल्लें आसा। आमचे गांवांतले सगळे अंसाभाटांतले भुरगे जावं चेडवां एके कडेन येवन आमी एक बारीकशें नाटक बसयल्लें आसा ते पळोवपाक सगळ्या लोकांनी येवचें। तशेंच मोदकाचे जो एक कॉम्पिटिशन दवरलेलो आसा 21 मोदक हाडपाचे आनी 5 मोदक हे आमचे जे जजीस आहा ते टेस्टिंगाक दवरतले आनी 21 मोदक आमच्या आरतीक जातकूच महाप्रसादाक आमी वांटप करतले। अशे 21 स्पर्धक आमी त्या हितून दवरलेले आसा। तशेंच लास्ट दिसाय कार्यक्रम आसतलो, महाप्रसाद आसतलो। सगळ्यांनी येवन हांगा गर्दी करून जो महाप्रसाद जो आमी करता तेजो आस्वाद घेवचो आनी जे डेकोरेशन हांगा पळयता हे सगळे आमचे कमिटी जे मंडळ जी उत्सव कमिटी आसा आनी ट्रस्ट कमिटी मेळोन आमी सगळ्यांनी केल्लेले आसा। तशेंच आमचे वाड्या वयले यंगस्टर भुरगे आसा ते आमच्या वांगडा आवडटा आनी जे अंदूच्या वर्सा तुमी पळयता आसतले म्हाज्या फाटल्यान की जे डेकोरेशन केलां जे तांबड्या कलरचे दिसता आनी अंसाभाटचा राजा हें नांव आमी दिल्लेलें आसा। तो अंसाभाटचा राजाच खरो तो, कित्याक हांगा जे भावीक येता तेंचे हो मनोकामना आयकता आनी तेंची फुडल्या वर्सा येवच्या पयलीं आपली कामां करून घेता असो हो अंसाभाटचो राजा। आनी हे जे डेकोरेशन पळयता हे आमी डेकोरेशन फायबरचे हाडलेले आसा
आनी हे डेकोरेशन पळोवपाक म्हापशाकारांनी तशें म्हापशेचे भायले लोक आसा गांवचे लोक आहा तेंच्यांनी येवन हे डेकोरेशन आमचें पळोवचें आनी अंदू आमी ज्यो लॉटरी घातलेल्यो लॉटरी म्हणजे ताका आमी डोनेशन कुपन म्हणटा ज्यो आमी वर्सान वर्स घालता डोनेशन कुपनां आमची 5000 आसली 5000 डोनेशन कुपनां आमची सगळी काबार जाल्लेली आसा थोडीशी आमच्या हातीन उरलेली आसा जे बुकांक 2-3 अशी उरलेली आहा ती काबार जाली काय टोटल लॉटरी आमच्यो ज्यो डोनेशन कुपन आसा ते सगळे काबार जातले हे आमचो हांगासर जो वार्षिक जो पद्दतीन हांगा कार्यक्रम चलता हो कार्यक्रम तुमकां सांगलेलो आसा सगळ्यांनी हांगा विजीट दिवची आनी आमच्या गणपतीचो आशिर्वाद घेवचो अशें आमी ट्रस्टा तर्फे तशेंच मंडळा तर्फे तुमचे कडेन मागणी करता देव बरें जावं Ini